तिच्या बाबण्यानं आयज पवित्र सभा आंकवार मारयेक 3 वर्सांची असताना तिच्या आवय बापायन बागयोन जॉकीन आनी आनंद देव तेंपलान भेटयली हें समरण करता. ही खबर आमकां पवित्र पुस्तकान मेळना पूण आपोक्रिफाल्सान मेळटा. बागयोन ब्रिजिताक आंकवार मारयेन दिश्टी पडून म्हणलें, तुका दिसत की देवान आपल्याक कृपा दिली ती बेश्टीच दिली म्हणून. ना, देवान तर आपल्याक कृपा दिली जाल्यार आपल्यान जायते मागणें केले, आपले जायती दुखां घडयलीं, जायते कश्ट त्रास केले, खालतीकायेन जियेली, सेवा केली आनी देवाक मानता तसली जिवीत जियेली. आनी हे पासत देवान तिका कृपेन भरली. देवान तिका आपल्या पुताची आवय जावंक विचून काडली. आनी हेच आयचे शुभ वर्तमान आमकां सांगता, म्हज्या बापाची कुशी कोत्ता तितली मनीस म्हजो भाव, भयण आनी आवय. वय तिणें सदांच बापाची कुशी केली आनी ह्याच पासत ती देवाच्या पुताची आवय जाली. म्हणटच ती आमची दर एकल्याची आवय आमकां सगल्यांक देख दवरता. आमी तिची देख घेवया, तिचे भाशेन बागयोन जावया.